गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबरो विस्तारान. भर कोरोनाच्या काळात आदोशी आगडी वाठारांतलो मॅथ्यू चर्चीकडलो घसघसो तरणाट्यांनी मस्ती करपाचें केंद्र करून सोडला. ताचेर थळावी पंचायतीन कारवाय करची थळाव्यांनी मागला. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान जर त्या संबंधात ऑर्डर काडली जाल्यार चड बरें जातलें अशें तांचें म्हणणें. आजोशी आगडी वाठारात सोबीत सुंदर वाजरो आसा. पावसात थंय धबधबो तयार जाता. पूण सद्याक तरणाट्यांनी ताची मिनी आंबोली करून सोडल्या. खास करून आयतारचो दीस सादून तरणाटे येतात, बियरी मारतात आनी मस्ती करतात. पुलिसांक सांगून पळयलें पूण पुलिसांक तरणाटे आयकनात. 15 जाणांच्या पंगडाक धांवडावन घातल्यार 100रांचो पंगड येता. देखून आतां सरकारी यंत्रणेन हाची गंभीरतायेन दखल घेवपाक जाय, थळाव्यांनी मागलां. मी आता पळयला आसतलें ही जी सेंट मॅथ्यूज चर्च आसा आजोशी, एक 16व्या शेंकड्यांतली चर्च. आणि हो जो एरिया आसा हो खूब कदंबाकालीन एरिया. हेजे वयर जर तुमी पळयत, ह्या आतां जो धबधबो दिसता तेजे वयर रोखडेच कदंबा हिल्स रोखडेच लागता. 5 मिनटांनी आमी ह्या वाटेनूय गेल्याक करूं हायक केला. आणि हांगा जो वॉटर सोर्सीस आसा तो सगळो वयल्यान येता. आणि ह्या एरियान इतकी वाट सारकी तुमी जाणात कितली वाट जिकिरीची जाल्यान पावसान तर चलोन येवपाक मेळना, निसरता. पूण जर तुमी संडे येवन हांगा पळयत ऑलमोस्ट 200+ क्रावड दनपारचो हांगा आसता. आनी तो सांज 5-6 जायसर वचना. सोऱ्याचे बाटले घेवन येतात, गाडयांनी येतात, बायक घेवन थंय येतात आनी सगळे डिस्टर्बन्स. आनी हें सदांच चलता. पूण आतां अंदूच्या वेळार जेन्ना कोवीड पॅन्डेमीक चालू आसा त्या वेळार अशे ग्रूप करून जेन्ना एक सिंपल स्कूल सुद्दां आमकां चालू करपाक मेळना तेन्ना आमचे इतले तरणाटे हांगा येवन आपलो टायम असो वेस्ट करता, आपलें आरोग्य धोक्यान घालतात, दुसऱ्याचोय जीव धोक्यान घालता. हाका लागून आमचे आजोसकार जे भाव आसा तांकांय एक चिंता पडली. काल आमी फादरा कडेन हांवूय उलयलो. फादरान खूब अशें डिस्कशन केलें. म्हणून आमी मुद्दम हांगा पळोवपाक आयिल्ले की कशें कितें जाता. आनी जर तुमी पळयलें जाल्यार पळय तुमी ह्यो पोरूच्यो बाटल्यो, ओनूच्यो बाटल्यो, इतल्यो बाटल्यांचो हांगा एक जर तुमी पळयत न्ही हें पडलां हांगा कलेक्शन पडलां. ताजे वयल्यान यू कॅन गेट अ आयडिया की हांगा कितें चलता तें. म्हणजे एक बाबा एक समबडी हू लव्ज नेचर तो मनीस येवन पळोवन गेलो ओगी दॅट इज ओके. पूण हांगा येता ते बोवाळ करपाक, मजा करपाक. जशें आंबोली करता लोक तशें हांगा मिनी आंबोली म्हणून ताका नांव दवरलां. आनी हांगा येवन एन्जॉयमेंट करप, ताजेर कांयच बाबा दुसऱ्याची फिकीर करप ना. केन्ना केन्ना हांगा झगडीय जातात. आनी खरेंच म्हाका दिसता पुलिसांचें कौतूक करून दिसता की काल तेणी येवन हांगा थोडी एक्शन घेतल्या. आजूय ते आयले, आयजूय तांणी थोड्यांक धरून बरोच तांकां पुलिसी स्टायलीन तांकां समजोवन सांगलां की तुमी हें हांगा येवपाक जायना. आनी म्हाका दिसता हो मेसेज सगळ्या गोंयांत पावो जायो की अशे जे स्पॉट्स आसा, म्हणजे हांव आमचोच गांवचो म्हणना, बाकीचे स्पॉट्स आसा थंय ह्या दिसांनी यू शूड अवॉयड. आनी थंय असो रकस करप, बोवाळ करप, मस्ती करप, आपलेच जीव तुमी जाणा फाटले आनी कितलेशेच भुरगे आयज आपले जीव तांचो सोडून गेल्ले आसात कोरोनाच्या हाका लागून. आनी अशेंच खंय तरी मेळटना तांकां खंय तरी मागीर इन्फेक्शन जाता. सो ताका लागून हांव सिन्सियरली रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटीज रायट फ्रॉम पंचायत टू कलेक्टर, मामलेदार आनी पुलीस डिपार्टमेंट टू टेक एक्शन. आनी लोकांक मातशें हांगसर येवपाक तेणी दिवपाक जायना. हांगा आतां एक आमच्या चर्चीचो फादर ब्रिटो आसा. ही इज व्हेरी मच सारको कन्सर्न. अशे जर कन्सर्न सिटिजन्स आसत जाल्यारूय एक बरें की आमी एक्चुली तांकां सांगपाक सुद्दां जाता. पूण हे भुरगे खूब फावटी आयकुपाच्या स्थितीचे भायर गेल्ले आसता. आनी म्हाका दिसता ताका लागून हाजेर सद्या एक प्रोहिबिशन कितें तरी हाडपा जाय. आनी हांगा लोकांक येवपाक अलाव करूं जायना. फक्त कितें काम असलें येवपाचें. म्हणून अशें पिकनीक स्पॉट आनी ग्रुप्स तर सामकेच एवॉयड करपा जाय. आनी ताका लागून म्हाका दिसता ऑथॉरिटी हॅव टू बी अलर्ट. सो हें म्हाका दिसता आयज मेन रिजन आसा हांगा हें अशें सगळो हो बोवाळ जाता. आनी कलेक्टरानूय एक ऑर्डर जर काडली, कित्याक आयज गोंयांत हो स्पॉट न्हू अशे कितलेशेच इवन सत्तरी आनी सावथ गोवाकूय अशे स्पॉट आसात थंय लोक सामके सोदून वयता. आतां कशें कळटा आमी नकळो. आनी ह्या दिसांनी अशी मजा मारपाची लोकांक कित्याक ती उमेद आनी इतली रिस्क घेवन ते सगळे कडेन भोंवतात आनी लोकांक त्रासान घालतात. ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हाय लेवल कलेक्टर लेवलाचेरूय हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपा जाय. हे पुलीस येता, पुलिसांकूय चड पावर नासता हांगा हें करपाक. त्या पेक्षा कलेक्टरान जर हांगा एक थोडे दीस टेम्पररी देर इज अ बॅन म्हणून प्रोहिबिशन हांगा, देन दे वील हॅव मोर पावर पुलीस आनी ते बरी एक्शन घेतले. नो फादर? डेफिनेटली सिव्हिल ऑथॉरिटीन केलें कितें कित्याक काल हांव जाणा एक ग्रूप पुलिसां कडेन आर्ग्युमेंट करताले. मॅथ्यू चर्चीचो पॅरिश प्रिस्ट फादर ब्रिटो फर्नांडीस सांगता, आतां तरणाटे पिकनिकेच्या निमतान हांगा येवन चर्चीच्या वाठारांतय मस्ती करपाक लागल्यात. हें समान ही.
कोरोनाच्या काळात कायदे नेम मोडून स्वताचोय जीव धोक्यात घालचो न्हू आणि गांवांतल्या लोकांचोय. चर्चीच्या सोबीत सुंदर वाठारांतली शांतताय आणि सोबीतकाय सांबाळून दवरची. पळयात ताची प्रार्थना. हॉरन म्हणल्यार हो जागो बरो जागो, हांगासर दोर आसा आनी हांगासर मिनी घाट म्हूण हेका आंबोली घाट म्हूण हेका मिनी आंबोली घाट म्हूण लोकांनी नांव घातलां. बरी सुवात. आय विल रियली एप्रिशिएट. येवात नांवात वचात कांय प्रॉब्लेम ना. फाटले हांवें 5 वर्सां कोणाक कांयच म्हणूंक ना. हिंगा येताले, इगोर्जे कडेन पिवन पडटाले, झगडी करताले, इवन इगोर्जे कडेन. म्हजें म्हणणें इतलेंच, ड्युरींग दीस टायम कोवीड टायम ओके दुयेंस वाडलां. आमचो गोंयकार भाव ओ ब्रादर्स, इंडियन ब्रादर्स एंड सिस्टर्स हॉस्पिटलांत फश्टवतात, मरतात आनी आमी थोडोच लोक हिंगा येवन मोजा मारूंक सोदतात. मोजा मारात. खंयच्या टायमार दीस नॉट द टायम. येवन पळय कितल्यो बाटल्यो पळय. हांगासर बाटल्यो बियारीच्यो, सोऱ्याच्यो, हे वाटेन आसात, हे वाटेन हितून फुडें आसात, थिंगा आसा. हांव म्हणटा आमी गोंयकार मायग्रंट पासून जावन येयात, तुमी जेवन बाटल्यो हाडल्या त्यो बाटल्यो जेवन वचात, नितळ सांबाळात, दुसऱ्यांक हो जागो सांबाळून दवरात. सो तुमकां कितें दिसता लोकांनी हांगा येवंक जायना कोवीड टायमाचेर? ना, डेफिनेटली नो. कित्याक? एक दुयेंस उदी करून उदकांत रोखडें मिसळ जाता आनी दुसऱ्यांक लागूंक जाता आनी तूं तें कॅरी करून दुसऱ्यांक दितलो, घरांत फॅमिलीक दितलो. सो तुमी पुलीस कंप्लेंट या कलेक्टरा कडेन कितें कळयलां तुमी? ना, हांवें हालींच गेल्ल्या वर्साक पंचायती कंप्लेन केल्लें. पंचायतीन काण पुलिसींक दिल्लें. 2 फावटी कितें पुलीस आयल्ले फोरूंक. गोवा 365 खातीर आजोशीच्यान अमर चावरिया. गोंयभर रस्त्यांचेर फोंडकुलां पडून रस्ते काबार जाल्यात. गाड्यांची वाट लागता, हाडां खिळखिळी जातात. लोक हुयेली मारीत आसात. सद्याक ही फोंडकुलां पुरोवन लोकांक तात्पुरती थाकाय दितले, भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पावसकारान सांगलां. गोंयांत सिवरेजाच्यो जे नेटवर्कींग आसा, सिवरेज ट्रिटमेंटाचें नेटवर्कींग आसा, तेजें काम चालू आसा आनी फायनल स्टेजीर आसा. नॅशनल हायवेचें काम चालू आसा, फायनल स्टेजीर आसा. आनी म्हाका दिसता सिवरेजचें काम आनी नॅशनल हायवेचें काम आनी मागीरच हे रस्ते बरे तरेन उरतले. काही गोश्टी ज्यो आसता पण आतां ह्योच रस्त्याच्यो हेका करतले हेका टायम जाय न्ही. काही डिफिकल्टी खूब आसता. लोकांची मिस्टेक काय ना. लोक टॅक्स भरता, लोकांक रायट आसा जाप विचारपाक. सरकाराक सरकार आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार लोकां बरोबर आसा. 2019, 2020, 2019 आनी 20 कंपेर करीत जाल्यार आज 21 जायते रोड बरे आहा. पण आमकां ह्या फावटी ऑटोमिक्स कार्पेट घालपाक तशें आमी घातलें ना न्ही. तशें आमी म्हाका दिसता आमी ज्यो वर्क ऑर्डरी दिल्यो आसा फाटल्या जानेवारी टू एप्रील म्हटल्यार 2021 जानेवारी टू एप्रील म्हटल्यार ज्यो वर्क ऑर्डरी दिल्या आनी 2020 फाटल्या वर्साक ज्यो वर्क ऑर्डरी दिल्या तितूंतले आमी 70% ऑटोमिक्स कार्पेट घातलेलें आहा आनी बाकीचे आमकां 30% घालूंक मेळना. ते आतां आमी नोव्हेंबर डिसेंबराक ऑटोमिक्स कार्पेट घालतले. आतां हे 3 म्हयने जे आसा मनसुनाचे मदले, आतां जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, आतां हे पॅच वर्क जे आसा जे खड्डे पडल्या ते सगळे आमी फिलींग करतले ना न्ही. नॅशनल हायवेचे पत्रादेवी टू तुगेले वेर्ना हें काम चालू आसा. 2 कॉन्ट्रॅक्टर काम ह्या माध्यमांतल्यान 2021 डिसेंबर बिफोर सगळे ऑटोमिक्स कार्पेट जाता. सिमेंटाचे रस्ते बेस बरे आसात. देखून फुडाराक सिमेंटाच्या रस्त्याचो विचार करपाक हरकत नाशिल्ल्याचें मंत्री माविन गुदिनो म्हणटा. As far as potholes are concerned, it is a common phenomenon. Every year it happens. You were just now interviewing the PWD minister. It is the responsibility of the PWD department. Whether rain or no rain, they should. There is something called wet asphalt which is available, or other newer methods have come. They should remove the potholes immediately. And I think he has agreed to do that. So why should that be a issue? PWD काम करता काय ना तुम्ही आताच मिनिस्टराचो, ऑनरेबल मिनिस्टराचो इंटरव्यू घेयलो आसा ताका विचारपाचें. एक हांव सांगपाक शकता, कितलेय पॉटहोल काडले परत जाता. पावस पडटा आनी कितलो प्रमाणान पडटात तेजेर आसा. आतां आमी एक पयला जे कडेन कॉन्क्रीट रोड केल्ले आसा, इतले सुंदर रोड जाल्ले आसा. इन द लॉंग टर्म आमी तसलेच रस्ते सगळे कडेन करपाक प्रयत्न करतले. पॉटहोल्स हॅव नॉट कम आफ्टर दीस गव्हर्मेंट हॅज कम. इट इज अ कॉमन फिनॉमिनन हॅपनिंग नॉट ओन्ली इन गोवा, एवरीवेअर.
But you have seen after the BJP government has come in the last tenure and in the last tenure before that as well, you have seen concrete roads coming up, and they are very good roads, and you can even travel faster and see the overall improvement in the widening of the roads, see the overall improvement in the quality of the roads. Certainly it has improved, which is there for everybody to see, no? Don't believe, you are experiencing yourself. There is the question of believing or not believing. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. मालीम जेटी वयल्या साधन सुविधांची दुरुस्ती करात. जेटीच्या पदाधिकाऱ्यांनी नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री फिलीप नेरी रॉड्रिगसा कडेन मागणी केल्या. मंत्र्यान ह्या विशीं तांकां निवेदन दिवपाक सांगलां. They have some grievances as regards to this thing and repair of their existing facilities. So we have assured them, and they will put up a written proposal as far as reducing the rollbacking of the fuel or get reimbursement. They have only discussed. They will come out with a written memorandum. So thereafter I will tell you. Then only once they send a proposal to you, all then. I have asked them to send a written proposal. Kolhapur fishing ban till July. Okay. This is going. This is monitored by my department. There is no violation. मोगोपा वांगडा युती करची काय ना ते पक्षाचे फुडारीच थारायतले, पूण सरकार हे भाजपाचेच येतले, कित्याक तर आमी कामां करून दाखयल्यात, भाजपाचे मंत्री सांगतात. विधानसभा वेंचणुकेचो बिगुल वाजला. दरेका राजकीय पक्षान मोर्चा बांधणी करपाक सुरवात केल्या. हे फाटभुंयेर भाजपाच्या मंत्र्यांनी दिल्ल्यो ह्यो प्रतिक्रिया. MG आणि BJPचे एलायन्स जावप काय जावप ना ते आमचे जे सिनियर नेता आसा भारतीय जनता पार्टीचे स्टेट आणि सेंटर हे पळयतले. आमी MG सोडून BJP आयले ते आमच्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करपाक लोक निर्णय दितलो की तो जेन्ना पळय हें कितें आसता जेन्ना हें ठरता एलायन्स ठरता ते दिसा म्हाका दिसना BJPचे आणि MGचे एलायन्स जावचेच ना. आतां हे आमचे गोंयचे कोर कमिटी आणि आमचे केंद्राचे नेता हेंचेर डिपेंड आसा. Okay. पूण म्हाका दिसता ते जी सीटी जाय ती भारतीय जनता पार्टीचे आतां ते MLA आसा सिटींग MLA आसा ती सीटी ते मागता. आमचो भारतीय जनता पार्टीचोच तो आसा, तितून काय ना. बाकीचे फोंड्याय आसा आमचे कॅन्डिडेट ते सगळे जे कॅन्डिडेट सिटां भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येता थंयच मगो पक्ष क्लेम करता. आतां तांकां सालसेटी दिवपाची सगळी सिटां. आय एम अ व्हेरी प्रॅक्टिकल पर्सन. हांव एकूच सांगपाक सोदतां, खऱ्या अर्थान पळयल्यार जो विकास हेणे केल्लो आसा, BJPन केल्लो आसा, जे लोकां पासत वावरून जे डेव्हलपमेंट सेंटराचे आदारान खूब जे डेव्हलपमेंट जे केल्ले आसा, खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार कित्याक आमी परत सत्तेर येवपा ना. आनी हांव म्हणटा वी वील वीन विथ अ व्हेरी comfortable majority, and definitely we will beat the record of what happened in 2012. Definitely we will beat that record. So we will get a clear majority on our. See, as a matter of strategy, there are different cards that as a ruling party we can play. For strategic reason again, I cannot disclose and I will not like to disclose that so and so has approached us or we are in talks. पूण हे पळय म्हणटा आमी अशें युनायट जातले तशें युनायट जातले, कांयच जावपा ना. आमी काम केल्ले पक्ष आसा, काम केल्लो सरकार आसा, म्हणून आमकां लोक तेंकपाक सोदता आनी कोण तेंकता कोण येता ते योग्य वेळार कळटा. सगळे स्ट्रॉंग आहा म्हणटाले. सायडीर गेल्यार कळटले कोण कितलो उत्साह ना तो. BJP केन्ना निवडून आयिल्ली थंय. MG सगळे जाण उलयतात आपूण येतलो. थंय गेल्या उपरांत तेजें कार्य कितें आहा तें सांगचें. MGन थंय कितें केलां तें सांगचें. बाबू आसगांवकर पयलो काँग्रेस, मागीर तुगेलो BJP, मागीर परतो काँग्रेस आनी मागीर MG आनी मागीर BJP आनी आतां फूल टायम BJP लायफ टायम. आनी BJP 100% पेडण्याचो सीट. एका कोण उडोवंक शकना, कळ्ळें, कोण उडोवंक शकना. BJP ऑलरेडी लोकांनी ठरयलेलें आहा. म्हणून तुका कितें सांगलें हे उडोवपाक हे कोण. हांव सांगिता मरे ते उडोवपाचे जिखपाचे कोण ठरयतलो. ते मतदारसंघाचे देव म्हटल्यार लोक. त्यांचो समज आशिर्वाद म्हाजेर आसीत कोणाक कापासता रे उडोवपाक.
BJP जाले So, आणि MP 100% एवरीबॉडी कमी 27 जे सीट आपले 27-28 सीट हे BJPचे 27-28. आणि BJPचो चीफ मिनिस्टर दोतोर सावंत. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत येवपी पर्यटकांची सतावणूक जावची न्ही हे खातीर सरकारान पुलीस, ट्रॅफिक पुलीस आनी हेर संबंदीत खात्यांक सुचोवणी दिल्या. येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन हे विशीं म्हायती दिली. पर्यटकां कडेन कशें वागप हे विशीं संबंदीताक मार्गदर्शन करतले अशें माविनान सांगलें. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची मीटिंग आशिल्ली अलॉंग विथ चीफ मिनिस्टर. इट वॉज नॉट ओनली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, इट वॉज ऑल्सो पुलीस डिपार्टमेंट. ते मीटिंग दवरली for police and the RTO officials as well as other departments when they deal with tourists, particularly complaint अशी आशिल्ली की everywhere you go they stop the traffic and they harass the tourists. So एकूच तेजो मुद्दो आशिल्लो to make them more sensitive, and CM lectured them as to how they have to be more sensitive and more understanding as far as treating the tourists arriving in Goa. Okay. नाल्यार वयता थिंगा प्रत्येक कडेन तांकां बंद करताले आनी मागीर डॉक्युमेंट एक पाटी न्हू 2-3 पाटी डॉक्युमेंट एक कडेन थांबोवन विचारप म्हणल्यार हें सारकें न्हू. ताका लागून ती मिटींग आपयली. एक आयडिया अशी आशिल्ली हॉलोग्राम बॉर्डरीचेर एंटर करतानाच स्टिकर तांकां दिवपाचें. पूण मागीर आमी डिसायड केलें हें केल्यार तें वयल्यान कावंटर प्रोडक्टीव जातलें, बॉर्डरीचेर स्टॉप केल्ल्या भशेन जातलें आनी वयल्यान व्हडल्यो लायन्यो पडटल्यो, ट्रॅफिकूय सारकें स्मूथ मुवमेंट जावपा ना. एंड नाव अंडर GST रेजीम इट शूड बी सिमलस मुवमेंट ऑफ ट्रॅफिक इन इंटरस्टेट मुवमेंट. सो ताका लागून तें आमी करूं ना. ओन्ली वी डिसायडेड टू हॅव वर्कशॉप्स for the personnel of all these sensitive department so that they treat the tourist properly. कोरोनाची परिस्थिती लक्षात घेवन पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांच्यो परीक्षा ऑनलायन घेवच्यो. आमी ह्या भुरग्या फाटल्यान आसतले. ह्यो परीक्षा ऑनलायन घेवपाचो निर्णय सरकार घेयना तो मेरेन आमी वगी रावचे नात. आमी आमचें आंदोलन चालूच दवरतले, NSUN म्हटलां. काँग्रेसीचो विद्यार्थी गट NSUN पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांच्यो परीक्षा ऑनलायन घेवपा खातीर गोवा युनिव्हर्सिटीत आंदोलन केलें. पुलिसांनी तांकां ताब्यात घेतले आनी आक्षी पुलीस स्टेशनात हाडले. NSUN म्हणटा गोंयचो कोरोना पॉझिटिव्हिटी रेट सगळ्यात चड आसा आनी 3000 लोक कोरोनाचे बळी गेल्यात. तरी लेगीत गोंय विद्यापीठ पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांची परीक्षा ऑफलायन घेवपाक सोदता. आमकां अटक केली जाल्यार लेगीत आमी वगी रावचे नात. आमी भुरग्यांच्या हक्का खातीर झगडत रावतले, तांचें म्हणणें. फॉर द ऑफलायन एग्जाम हे कितें आमकां अरेस्ट करून कांय फायदो ना. NSY वील ऑलवेज फायट फॉर द स्टुडंट्स रायट. जेन्ना पर्यंत स्टुडंट्साचो हक्क स्टुडंट्सांक मेळना तेन्ना पर्यंत आमी झगडटले. आनी CMाक हांव सांगूं सोदता तूं खंय न्हिदला. 10थाची आनी 12थाची एग्जाम कॅन्सल करून तुजो रोल सोंपना. यू आर द एड्युकेशन मिनिस्टर ऑफ एंटायर गोवा. यू आर द एड्युकेशन मिनिस्टर ऑफ हायर एड्युकेशन ऑल्सो. यू शूड टेक द मिटींग इमिजिएटली विथ द रजिस्ट्रार. विथ द रजिस्ट्रार इमिजिएटली तुवें मिटींग घेवची आनी बेगीचे बेगीन ही PGची एग्जाम ती ऑनलायन कंडक्ट करची. एस्टरडे द ओडिशा गव्हर्मेंट, the higher education minister of Odisha government has declared that the exam will be conducted in online mode. If Odisha government can conduct the exam, why not Goa government? And yesterday in a press conference, the chief of AIIMS, Dr. Randeep Guleria, he is saying that third wave is inevitable. Inevitable means it's unavoidable. Third wave येतलोच खंय. And he is saying that third wave will be coming in more 4 to 5 weeks. In 4 to 5 weeks third wave इंडियान येतलो खंय. सो हे खबर आसतना CM कितें करता. अदर स्टेट गव्हर्मेंट्स आर प्रिपेरिंग हाव टू स्टॉप दीस थर्ड वेव. बट अशें दिसता की गोवा गव्हर्मेंट आनी गोवा युनिव्हर्सिटी इज प्रिपेरिंग हाव टू स्टार्ट द थर्ड वेव थ्रू दीस ऑफलायन एग्जाम. थर्ड वेव वील स्टार्ट इन गोवा. कितें करता गोवा गव्हर्मेंट. खंय आसा आमचो एड्युकेशन मिनिस्टर. एड्युकेशन मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत बेगीचे बेगीन हेतून इंटरव्यून जावकूच जाय. Because if you go to see all the state government, Delhi University asu, Madras University asu, Banaras Hindu University, the top ranked university in India, the university rank is 3rd position. ते सुद्धा कंडक्ट करता ऑनलायन मोडान. सो आमी मागता CMाक की बेगीचे बेगीन एग्जाम कंडक्ट करची ऑनलायन मोडान. नाल्यार आमी उगी रावचे ना. तुमी आमकां आयज अरेस्ट करात, आमी सद्दां येतले
जेन्ना पर्यंत इश्यू जायना सॉल्व तेन्ना पर्यंत आमी सद्दां आमी स्टुडंट्सा बरोबर आसतले. यू कांट सप्रेस स्टुडंट वॉयस. स्टुडंट्स आयता आयकपाक ना आनी NSY वील नेवर लेट दीस हॅपन. थँक्यू. गोवा 365 ब्युरो. काल गोंयांत 218 कोरोनाच्यो केशी सापडल्यो जाल्यार 7 जाणांक ह्या दुयेंसान मरण आयलें. मरपांचो एकूण आंकडो 3000च्या घरात पावला. एक्टीव केशी उण्यो जावन 3066 पावल्यात. सात मरणां मदली 5 मरणां GMCत जालीं जाल्यार 2 मरणां दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत जालीं. आतां मेरेन 7,60,574 जाणांनी कोरोनाची वाशिनां घेतल्यात. 5,56,778 जाणांनी पयलो डोस घेतला जाल्यार 1,01,898 जाणांनी दुसरो डोस. काल 24 वरां भितर 15,250 जाणांक कोरोनाचें वाशीन तोपलें. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. फुडले 5 दीस गोंयांतलें वातावरण सुकें उरतलें. मदीं मदीं बारीकसो पावस शिवरो येता. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. तशेंच अरबी दर्यांत 22 ते 26 जुना मेरेन वारा फाटल्यान 60 किलोमीटर ह्या वेगान वारे व्हांवूं येता. नुस्तेकारांनी 57 किलोमिटराच्या फुडें खोल दर्यांत वचचें न्ही अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिला. आनी आयचे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.